हांव देवस्थानाचो अध्यक्ष। आयज आमच्या वार्षिक पद्धतीनुसार जी पूजा जाता ती आयज जावन संपन्न जाल्लेली आसा। ते पुजेक आयज भरपूर लोकांनी आस्वाद घेवन गेल्लेले आसा, जेवणाचो, महाप्रसादाचो आनी नैवेद्याचोय बी। वर्षान वर्ष पूजा जाता आनी वर्षान वर्ष आमचे हे पुजेक लोकांची हे वाडत आसा, लोकसंख्येन वाडत आसा। तशेंच देवा कडेन हे मागता की हेचे फुडें बरें वाडचें, हें जावचें आनी आमचे आतां येणारो कळस आसा तो बरो आनंदान साजरो करून घेवचो। धन्यवाद। थँक्यू। आनंद तुमकां सगळ्यांक म्हाजो महादेव फडतेचो माये मोगाचो येवकार। आयज हांगासर आमच्या देवी दाशी कडेन सत्यनारायणाची पुजा जाली आनी ही जी पुजा आहा आमची वर्सान वरास जाता आनी त्या पुजेक जायते अशे भक्तगण येतात आनी ते प्रसाद घेवन वयतात। आतांच सकाळीं पुजा जाली, महाप्रसाद जालो आमचो आनी त्याच वेळार हांगासर भजन जालें। पयलें भजन जालें आमच्या महिला मंडळाचे आनी जस्ट आतांच आमचे सगळे जे आमचे स्थानीक कलाकार आहा त्या कलाकारांचे भजन जालें बऱ्यापैकी आनी आतांच जस्ट समाप्ती जाल्ली आहा। तर हे जे आमची जागृत देवी आहा तिका दाशी म्हणटात आनी ती दाशी आमकां प्रत्येक आमच्या संकटाक पावता। जेन्ना आमी तिका हाक मारता तेन्ना ती धांवन येता आनी जी आमची संकटां आहा ती संकटां सगळी ती दूर करता। फक्त तुजी आस्था आसूंक जाय, भक्ती आसूंक जाय तेचेर। तर ह्या दाशीचें आयज हांगासर हेचें काम चलता कनवटाचें। ते कनवटाचें कामय आतां सोंपत येयल्लें आहा। हांव देवीक इतलेंच मागता की बरे भाशेन तें काम जावचें आनी आतां जो आमचो उत्सव आहा कळसाचो त्या उत्सवाच्या कळसा पयलीं हे रस्तो जाल्यार पुरो म्हणटा आनी त्या प्रमाणे तो जो कळस आमचो येतलो तो ह्या रस्त्यावरून पयलीं वयतलो अशें हांव चिंत्तां आनी हे देवीन तसोच प्रसाद आमकां दिवचो। तशेंच तें काम तेंच्या कडल्यान न एक्सिडंट जाता, कितें दुर्घटना न जाता हे काम बरे भशेन जावचें अशें म्हाका दिसता। देवीक प्रार्थना करता, देवी ह्याच्या फुडलीं कामां सगळीं तुज्या हातीन आसा, सगळीं अशीच कामां बरे भशेन घे। आज पर्यंत तूं आमकां पावल्लें आहा, जे कितें अडचणी येयल्ले हांगासर ते सगळे तूं देवी दूर केल्यात। त्या खातीर देवी फुडलीं कामां जी आमची आहा ती अशीच कर आनी बरे भशेन सगळ्यांचें कल्याण कर, सगळ्यांक सुखी राख देवी। सगळ्यांक भरभराट कितें तेंच्या पासून भुरग्यांचें जर शिक्षण आहा जाल्यार तांकां तूं बरे भशेन शिक्षण तेंचें जावनी प्रगती आनी ह्या गांवांत सूख शांती जावची रेवाड्यान अशी हांव विनवणी करता देवी आनी म्हाजे 4 शब्द बंद करता। थँक्यू। देव बरें करूं। थँक्यू सर। थँक्यू।